आसा म्हजो भाव आनी कावन्सिलर रवी नाईक, तशेंच सरपंच नवे तहसीलदार आनंद नाईक एक्स चेअरपर्सन, तसेच आमचे कावन्सिलर रुपक देसाई, मनीष नाईक आमचे पंच मेंबर, तसेच हांगा आसा विद्या पुनाळेकर कावन्सिलर, ज्योती नाईक कावन्सिलर, तसेच आमचे मिसीस तहसीलदारची पंच जावन आसा, तसेच संजना नाईक अण्णा हांगा आसा, आनी तशेंच हांगा जमिल्ले सगळे मिडिया प्रेस आनी जे अंत्रुज बॉयचे सगळे मॅनेजमेंट मेंबर्स, आनी तशेंच क्रिकेटर्स जे आज दोन्ही टिमी मध्ये जे जाली बरी मॅच जाली. आनी हांव खास करून अंत्रुज बॉयज आमचे तुषार आनी मोहसिन हेणी एक 3-4 दिसां भितर इतलो बरो टुर्नामेंट इतलो फास्ट केलो, तांकां कॉम्प्लिमेंट करता. आनी म्हाजे वडील लेट शिरवेस नाईक हे सदांच एक स्पोर्ट्समॅन आशिल्ले. ते व्हॉलीबॉल खेळटाले, बॅडमिंटन खेळटाले आनी तांकां स्विमींगूय ते वता हांगा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स येताले. सो ते मुळान स्पोर्ट्समॅन आनी तशेंच पॉलिटिशियनूय आशिल्ले, पूण स्पोर्ट्सान ते सदांच सकाळी उठून स्पोर्ट्स ग्रावंडार येताले. आनी बॅडमिंटन आसूं आनी व्हॉलीबॉल हे पयलीं तेणें व्हॉलीबॉलान सुरू केली आपले जे कॅरियरान, तेंचो व्हॉलीबॉल पयलीं, मागीर ते अशें बॅडमिंटन खेळपाक लागले. म्हणजे स्पोर्ट्समॅन त्या म्हणून आमी हे 1-2 म्हयन्या पयलीं व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट इंटर कॉलेजी टुर्नामेंट घेतलो. तसोच आतां हो सीझन बॉल किंवा टुर्नामेंट मुद्दम घेतला की हांगा सीझन बॉल कमी जाता टुर्नामेंट, म्हणून आमी हो सीझन बॉल टुर्नामेंट जेन्ना तुषार उजगांवकर आनी मोहसिन दोगी जाण आयले तेन्ना आमी रोखडेंच म्हणलें आमी करुया. सो हांवें रोयान डिसायड करून आमी रोखडेच हो टुर्नामेंट घेवपा खातीर आमी घेवया म्हणलें सराच्या नांवान. आनी आज हो इतलो बरो टुर्नामेंट जालो. 6-7 टिमी हांगा आशिल्ली, पूण हातून आमचे जे यूथ आसा तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटा आपली जी स्पोर्ट्स मॅन आनी आमची हांगा स्पोर्ट्समॅनशीप दाखोवपाक. आनी हातूंत तुमकां खबर आसा जेन्ना एक टिमी एक एकठांय जाता तेन्ना फ्रेंडशीप जाता, एक युनिटी जाता आनी हांगा स्पिरीट सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी हांगा सर सदांच जेन्ना व्हॉलीबॉल प्लेयर आशिल्लो तेन्ना ऑलवेज सर सांगतालो रवी नाईक सर की तुमी जिखूय हारूं पूण तेंची टीम ऑलवेज डिसिप्लीन टीम म्हूण ते अवॉर्ड व्हरताले. सो म्हणून आमकां रिक्वेस्ट करपाक दिसता सगळ्या टीम प्लेयर्सांक की ऑलवेज तुमी जिखूय हारूं पूण एक बेस्ट डिसिप्लीन टीम म्हणून एक अवॉर्ड तुमी व्हरपाक जाय. पयर सुद्दां आमी जेन्ना व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट केल्लो आमी सराच्या नांवान बेस्ट डिसिप्लीन टीम जे कोण आशिल्ले तांकां आमी अवॉर्ड दिलो. सो अशेंच ग्रावंडाचेर तुमी अशेंच स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट दाखोवपाक जाय आनी एक डिसिप्लिनान आमी ऑलवेज मॅचीस घेवन आमी ग्रावंडार ते डिसिप्लीन दाखोवपाक जाय. आनी हांव परत एकदां आमचे सगळे टीम मेंबर अंत्रुज बॉयचे हांकां आभार मानता, तांकां कॉम्प्लिमेंट करता आनी तुमची दोनी टिमाक कॉंग्रेच्युलेट करता. तुमी बरो खेळ दाखयलो आनी तुमी ते 3 दीस हांगा वेगळ्या वेगळ्या टिमीचे प्लेयर्स आयले तांकांय हांव फुडें फ्युचराक बेस्ट विशीस दिता आनी म्हाजे दोन सपोर्ट. थँक्यू. बड़ा शॉट पकड़ लिया इस बार, सही पकड़ बनाई सिंह किंग विकास सिंह. बेहतरीन गेंदबाजी का कर्मचारी दितेश की ओर से अंत्रुज बॉयज हांच्यांनी जो आज टुर्नामेंट ऑर्गनायज केला ह्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आमच्या मदीं आसा कला मंदिराचे चेअरमॅन रितेश नाईक, तशेंच रॉय नाईक कावन्सिलर एक्स चेअरपर्सन आनी आतांचे कावन्सिलर आनंद नाईक, रुपक देसाई कावन्सिलर, मनीष नाईक कावन्सिलर, ज्योती नाईक कावन्सिलर, विद्या पुनाळेकर पंच, परवीन आनी आमची संजना नाईक पंच आमचे मिडिया प्रेस. एक बरो टुर्नामेंट हांगा पळोवपाक मेळ्ळो. एक 8 टिमी बऱ्या टिमी हांगा गोंयचे नामवंत टिमी हांगा खेळून गेल्या आनी टुर्नामेंट इतलो सुंदर जालो की एक बेस्ट टुर्नामेंट हो अंत्रुज बॉयसान ऑर्गनायज केला. ताका हातभार हे टुर्नामेंटाक रितेशान आनी रॉयन लायला. म्हणून कशें आसा कितेंय कार्य करतलो जाल्यार कोणाक ना कोण हातभार जाय पडटा. अंत्रुज बॉयसाक जो सपोर्ट रितेशान आनी रॉयन केला म्हणून तुमकां थँक्यू व्हेरी मच. आनी अंत्रुज बॉयज तन्मय उजगांवकर, मोहसिन
आमचो नदीम कमेंटेटर यांच्यानी बरें कार्य केलें म्हणून तुमच्या अंतरूट बॉयज जितले तुमचे मॅनेजमेंट आसा तुमचे क्लब आसा तांकां अभिनंदन करता की तुमी बरें कार्य केलें आनी दोनूय टिमी जे आयज विनर आनी रनर्स जाल्या तुमकांय कॉंग्रेच्युलेट करता फुडें फ्युचरान आनी बरें टुर्नामेंट जातले बरें स्पोर्ट्स जातले ह्या ग्राउंडार इतलें सांग मागीर 2 उतर सोबत धन्यवाद. Sonic Production, a member of. Now to the groundsman, Prashant Naik. Prashant, please come up on the stage. Nadeem Ahmed. For immensely talented Azan Tota, what a batting that is a sensation, one of the best in the state. Thank you, Roy sir. Now requesting a tournament. Any guesses? 6 wickets. Manish Kakode, please kindly come and take your reward. Manish was surprised to hear that. Manish, you have picked up 6 wickets. At least you remember that. To present up and do the honors for the best batsman's award, and that goes to Gorish Kamli. Once again, yeah, and congratulations. And now requesting once again Roy sir to please stand up and do the honors for the lovely trophy. Vikas bhai, एक सवाल बाद में करेंगे, ठीक है. Very good player. Now moving forward, requesting the Ritesh sir and Roy sir to please stand and do the honors to give away the runners up. The captain of Maharudar Rising Stars, Mukhtar Kadri, and entire team can please come up and receive runners of Roy sir and Ritesh sir. Proud son of legendary late Shri Ravi Naik sir. These two will carry forward the legacy of our dynamic leader, ex-chief minister, civil supply and handicraft minister, just 1 of 4 days ago. And these two sons will definitely carry the legacy of Shri Ravi Naik in the future. Mukhtar Kadri, the captain of Maharudra Rising Stars, receiving the cash prize and runners-up trophy in the